म्हणजे देवस्थानाचो अध्यक्ष मोहन शेट्ये पेडे कामार खातन आमच्या देवस्थानाक अंदू 22 वर्सां वर्धापन दिन आनी मोठ्या उत्सवान साजरो जालो आनी सगळे कमिटीन हातभार लायलो. सगळे भावीक आमचे बरे जेवण खाण घरा गेले अशी आमकां उमेद जाली आनी अशेंच वर्सा वर्स जावचें अशें देवा कडेन मागता. श्रीदेव मंजेश्वर देवळात 22वा वर्धापन दिन आज सगळे भाविकांन जमान व्हड्या उत्सवान मनयल्लो आसा. तशेंच आज सकाळ पासून विधी देवस्थानचे विधी जाल्ल्यो आसात. तशेंच दनपारां महाआरती जाल्ली आसा आनी महाप्रसाद जाल्लो आसा. प्रत्येक जाणान आपलो आपलो असो योगदान दिल्लो आसा. तेंचे आमी देवस्थान कमिटी सगळे चडांत चड आभारी आसात. तशेंच आयज सांजचे संध्याकाळी म्हणटात 7 आमचे दिवजाचो हे आसलो कार्यक्रम जातलो. त्या उपरांत रातचे 8:30 कोंकणी नाटक जातलें यो घर तुमचें. तेन्ना सगळ्या लोकांनी जसो आमकां आतां पर्यंत असो हे दिल्लो आसा उर्बा दिल्ली आसा तशी साजें दितली अशी म्हाका आशा आसा. तशेंच फाल्यां आमचें मालवणी नाटक जातलें. श्रीदेव मंजेश्वर देवस्थान सगळे आमचे कलाकार आहात ते सादर करतले. सोरगत हे सोरगतीकूय तुमी सगळ्यांनी आवाजून उपस्थित रावपाची आनी सगळे आमच्या हे नाट्य कलाकार आहात तांकां तुमी प्रोत्साहन दिवचें. तशेंच आयतार रविवारी सकाळी देवाचे कार्य जातले की प्रसाद हे आमचे अभिषेक हे करतले. तशें रातचे 8:30 श्री मंजेश्वर देवस्थान महिला मंडळ वार्षिक पद्धती प्रमाणे कोंकणी नाटक सादर करतले. नाटकाचें नांव जावन आसा आनी शाळा बुडली. हेका तुमी चडांत चड भावी उपस्थित रावन आमचे जे महिला मंडळ तांकां तुमी प्रोत्साहन दितले अशी आशा बाळगता. आनी सगळ्या ह्या उत्सवान सहभागी जाल्यात तेंच्या चडांत चड आभारी आसा. आनी अशीच तुमची आमकां ह्या फुडें सेवा असो हातभार लागतलो अशी आशा बाळगता. जे आमकां डोनेशन केल्या सगळ्यांचे हांव अत्यंत आभारी आसा. मनपूर्वक आभारी आसा. धन्यवाद. नमस्कार. डॉक्टर तारा गारोलकर काउन्सिलर वॉर्ड नंबर 7 आता तो आम्ही सगळे जाण हांगासर जमलेले आहात. ती एक बऱ्या दिसाक म्हणजे हांगासर वाडदिवस आसा श्री देव मंजेश्वर जो हांगासर आसा पळय मंजेश्वर देवस्थान हांगासर एक जागृत देवस्थान आसा. तर ह्या देवाची जी ख्याती आहा ती सगळे कडेन पसरलेली आहा. आतांच हांगासर महाप्रसाद जाल्लो आहा तेका हांगासर खूबशे लोक जमलेले आसलेले आणि म्हणजे एक भावीक आपल्या मना पासून हांगासर देवाचे दर्शन घेवपाक येतात आयच्या उत्सवाच्या दिसा. तर हांगा टोटल आमचे वाड्याचे धरून म्हापश्याचे धरून म्हापश्या भायले पासून लोक हांगासर येतात. हळडणचे पासून हांगासर लोक येतात देवाचे पांया पडपाक. तर ह्या देवाची अशी जी कमिटी आहा ही इतकी एक्टीव कमिटी आहा त्या खातीरूच ह्या देवाची जी ख्याती सगळे कडेन पावत आसा. आनी जी 22 वर्सां जाल्ली आहा आयज आनी 22 वर्सांच्यान तेज्या पयलीं हांगासर हे मंजेश्वराचें हांगासर अस्तित्व आसलेलें पूण देवस्थान बांदलेलें नासलेलें. हे देवस्थान जाल्ल्याक 22 वर्सां जालीं आनी खरेंच ह्या 22 वर्सां कळोंक पासून ना 22 वर्सां कशी जाली ह्या देवस्थानाक अशीच हांसून खेळोन 22 वर्सां जाल्लेली आसा. आनी जी हांगासर पयली जाल्यार कमिटी म्हणटा ती कमिटी अशी ना आख्खो वाडोच हांगा देवस्थानान काम करतात. ह्या देवाचे सगळेच भावीक आसात हांगासर येतात तांकां हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता सगळ्यांची मनोकामना पुरी जावची. थँक्यू. हांवें सांगूंक विसरलो तशें हांव सांगूंक विसरलो ह्या देवस्थान कमिटीन जशे दादले वावरतात तशी आमची महिला मंडळ आहा ही चडांत चड एक्टीव महिला मंडळ आसा आमची. आनी तेंचो हात आमकां सदांच लाभलो आसा. तेंच्या कृपेनूच हे सगळें जाल्लें आसा अशें हांव मानता. तशेंच हो मंजेश्वर देवस्थान म्हणटा पळय हे गोंयांत चडशें खंय तुमकां आढळचें ना. हे म्हापश्यानूच आहा मंजेश्वर देवस्थान खंय तरी आसतलें खंय तरी पूण हे अशें देवस्थान आहा हेची ख्याती अशी आहा की सर्वत्र हांगा पसरलेलें आहा. कित्याक मंजेश्वर देवस्थान खंय तुमी आयकूंक नासतलें खंय तरी आसता हे
पूण हें देवस्थान मुर्डेश्वर देवस्थान हें आर्थीक आसा. जवळ जवळ 25 काळा पासून म्हाका दिसता आमची आजी बिजी आसली तेन्ना 80-90 वर्सां तेन्ना आमकां सांगताली मुर्डेश्वर घुमटी आसली अशें तें आसलें. तेन्ना हें देवस्थान इतलें जागृत आसा तेन्ना ह्या देवाची अशीच उन्नती जावची अशें हांव मागतां आनी हे थोडक्या मागीर सोंपयता. नमस्कार जमलेल्या सगळ्या भाविकांक माय मोगाचो येवकार. आमचो 3 दिसाचो कार्यक्रम आजच्यान सुरू जाता. आज आमच्या आदल्या अध्यक्षान सांगितल्या प्रमाणे सकाळी देवाची सगळी कार्य जाले. आतां महाप्रसाद जालो, सांजचें नाटक, तशेंच फाल्यां आमचे दादल्यांचें नाटक आनी परवा आमचे महिलांचें नाटक. तशेंच आमकां ह्या कार्यक्रमांक 3 दिसा कार्यक्रम करपाक आमकां कोणी जे कोणी हातभार लायला आहा तेंच्या देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सगळे गांवचे लोक, गांवा भायले लोक जेंच्यानी मदत केली तांकां देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली आमची जी महिला ते लास्ट एक वीक देवा खातीर हांगा वावरता सगळे कामा खातीर, तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यां कडेन मागता असो तुमचो आमकां साथ लागचो. तशेंच स्पेशल थँक्स आमचो कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 8चो विकास आरोलकर, तेंच्यांनी आमकां केन्नाच ना म्हणूंक ना, सदांच आमच्या वांगडा सदांच आसा. तशेंच तेणी आमचे आयचें नाटक ह्यो घर तुमचें हे स्पॉन्सर केल्लें आसा. तशेंच डेप्युटी सरपंच ऑफ थिवीम पंचायत श्री प्रिती आरोलकर तेंच्यांनी आज आमकां महाप्रसाद स्पॉन्सर केल्लो आसा. तशेंच आमचे डॉक्टर तारक आरोलकर वॉर्ड नंबर 7चे कावन्सिलर, तेंच्यांनी आमकां फाल्यांचें जें नाटक आसा सुरगत हें स्पॉन्सर केल्लें आसा. तेंचे आभार मानता आनी ही 2 उतरां मागीर सोंपयता.